Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. मकानी दोतोर सुनंदा अमोणकरा हांगा नोडल ऑफिसर म्हणून धाडले आनी आज एका म्हयन्यान खुबशे चेंजीस आमकां हांगा दिसून आयल्यात. आमची कॅपेसिटी आसा 250 बॅडांची आनी 150 बॅड सुमार आमी सद्या ओपन केल्ले आसात. नाव जशे आमचे पेशंट्स वाडटले ती दुसरी उरिल्ली बॅडां सुद्दां आमी ओपन करतले. हांगा 40 मायज दोतोर आसात, 40 ते 45 नर्सी आसात, MTS आसात, पेशंट हँडलर आसात. जेवणां सगळीं आमी पेशंटांक, पेशंटांच्या रिलेशनांक आनी वर्कींग स्टाफाक हांगा दिल्लीं जातात. ह्या जेवणाचें एक विशिश्ट म्हळ्यार हाय प्रोटीन डायट, जाचो उपयोग आमच्या पेशंटांक, कोवीड पेशंटांक खूब बरे तरेन जाता. आमी पळयलां की सप्टेंबराच्या एंडाक आनी ऑक्टोबराच्या बिगिनिंगाक एक सर्ज कशी आयली कोवीड, आनी हें हॉस्पिटल सारकें बऱ्या टायमाचेरूच ओपन जालें आनी हाजो आमकां आतां ताजो खरो अर्थ कळपाक लागला की जितले पळय पयलीं क्रावडींग जातालें पेशंटांचें ऑन टू मेजर हॉस्पिटल्स, एक बांबोळे आमचें GMC आनी ESI हॉस्पिटल, ताजे वयलो कितलोसो पेशंटांचो लोड आज ह्या हॉस्पिटलान कमी केल्लो आसा. सो मॉडरेट जे पळय पेशंट आसात ते सगळे आमकां हांगा येतात आनी सिवियर क्रिटिकल केसीस आसात ते ESI हॉस्पिटलान आनी बांबोळे हॉस्पिटलान ते ॲडमिट जाल्ले आसतात. वन मंथ सिन्स द कमिशनिंग ऑफ दिस हॉस्पिटल and we have seen about 1,024-25 patients in the casualty. Then we have had about 359 admissions, 240 discharges, 46 transfer outs, and currently we have about 73 patients in our hospital admitted at present.